आमकां आज पळय हे पेट्रोलाक खंय वाडय ह्या 6 दिसां भितर 6 रुपया 7 रुपया पेट्रोल वाडलें आसा आनी वाडत आसा आनी सरकाराक आमची विनंती आसा की कितें तोडगो काडून आमकां कितली सबसिडी हे दिवची कारण आमचे परवडना इतली भाडी मार आमचे लोक आतां म्हणटा इतली भाडी म्हणटा पूण आमी लोकांक आमकां सांबाळची पडटा कितें एडजस्ट कशें तें एडजस्ट करून तांकां व्हरून पावोवची पडटा ना तेंचे हालत प्रॉब्लेम जाय कित्याक रातची बसी आसनात ना सकाळ फुडें तांकां बसी आसनात त्या टायमार आमकां व्हरून पावोवची पडटा आनी आमी कशें त्रास करून आमी करता आमची फॅमिली पळोवपाची लोकांची लोकांच्या हेल्पाक पावपाची पूण हेजे आमी सरकारान कितें न्ही हेजे तोडगो काडून आमकां कितें सबसिडी दान दिवची अशें आमी सरकारान मागता. हाजे पयलीं तुमी चलयताले तुमी परवडटाले आतां वराक लागून खंय तरी मातसो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आनी पयलीं आमकां परवडटालें कितें करून आमकां कितें उरतालें आतां कितें उरतालें तें आतां पळय पेट्रोलाक घालून आमकां तें धंदो आमकां चलोवची पडटा ना जाल्यार आमची पोट चलना आनी आमची भुरगीं बाळ आसा आमी कॉलेजी वचपाचें आनी घरचे भुरग्याचे खावड आसा कितें आसता तें आमच्यान जम जायना आज करपाक कितें तरी सबसिडी मागता तुमी सरकारा कडेन दिवची सरकारान आमचे प्रमोद सावंतान हेजें मातशें हेजें लक्ष घालून आमकां कितें पायलटांक हेल्प करपाची हीच मागणी आसा. सरकारा कडेन विनंती म्हणल्यार आज पेट्रोलूय आतां 3 दिसांनी पेट्रोल डिझल म्हणल्यार पेट्रोल डिझल वाडप म्हणल्यार सगळी वाटल्यान म्हारगाई आनी परत पेट्रोल वाडप आमचेर इतल्यो आकांत येता पेट्रोल डिझल वाडप म्हणल्यार की आतां कोणी आमकां येता समज भाडें मारलें जाल्यार आमकां तें भाडें दिवपाक कुस्तार करतात. आमकां फाल्यां ताणें अशें पेट्रोल वाडत रावलें जाल्यार आमकां फाल्यां ताणें गाडी सगळी बंद दवरची पडटल्यो डिझल जावं पेट्रोल जावं डिझला जावं गाडयो पेट्रोल फाल्यां ताणें 2 दिसांनी पेट्रोल वाडप म्हणल्यार आमचेर चड महामारी येयली. महामारी सरकारान हेजेर कितें तरी उपाय करपाक जाय आनी सरकारान एक तरी फॅसिलिटी दिवपाक जाय कितें पायलटांक रिक्षावाल्यांक ती सरकाराक दिवपाक कांयच फाटीं फुडें पळयना. तेन्ना हांव सरकारा कडेन कितें म्हणून हें करूं सरकाराकय समजोवपाक जाय बाबा हे भशेन पेट्रोल वाडप आमी सरकारा घेता चलता हेजेर हेजो चड न्हू परत पेट्रोल वाडप परत डिझल वाडप हें बरोबर न्हू कित्याक एक तरी खंय पेट्रोलाचो जावं डिझलाचो स्थिर रेट आसपाक जाय आनी ती स्थिर रेट आसली म्हणटकीर आमकांय बरें जावं आमचे कोण कस्टमर येतात तांकांय मातशें बऱ्या पडटलें कित्याक आमी आतां पेट्रोल वाडलें डिझल वाडलें म्हणून सांगतात बारे 10 रुपया दुबेच रे म्हणल्यार कोण दिवपाक तयार ना कितें हेजें कारण कितें पेट्रोल वाडलें आमकां कोण पेमेंट वाडयची ना मरे म्हणटात. हांव सरकाराक सांगपाक सोदतां की हेजेर सरकारान खंय तरी एक तोडगो काडचो की असो पेट्रोल परत वाडूंक जायना जायना पेट्रोलाचेर आज व्हॅट तेणी एक कमी केलें जाल्यार आमकां एक फायदो मेळोंक शकता.